15 ऑगस्टाच्या निमतान रवींद्र भवन सांखळेन दिवचल तालुका मर्यादित प्राथमिक शाळांच्या भुरग्यांक देशभक्तीचेर आपली कला सादर करपाक संद मेळची आणि तांच्या मदी देश प्रेम जागृत जावचो म्हण देश के रंग नृत्य के संग हो उपक्रम राबयलो। या कार्यावळीत दिवचल तालुक्यातल्या सुमार 25 शाळांनी भाग घेतिल्लो। राज्याचे मुखेलमंत्री ह्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले। विद्यार्थी विकसित भारताचे बरे नागरिक जावपा खातीर पालक आणि शिक्षकांची महत्वाची भूमिका आसा म्हण ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर सावंत उलयले। अर्डेच ब्युरो रिपोर्ट। रवींद्र भवन सांखळी तर्फे सर्व आमच्या देशवासियांना 15 ऑगस्टच्या खूप खूप शुभेच्छा। आज पूर्व संध्येला आम्ही रवींद्र भवनने देश के रंग नृत्य के संग हा उपक्रम आम्ही राबवला होता। यात आमच्या बिचोली तालुक्यातील जवळजवळ 30 शाळांनी सहभाग नोंदवला। त्यात 900 विद्यार्थ्यांनी सहभाग घेतला आणि आमच्या रवींद्र भवनने त्यांना फक्त एक स्टेज दिलं आणि देशभक्ती प्रेम निर्माण करायसाठी आम्ही हा एक उपक्रम राबवला। देशभक्तीपर हांगासर समूह गीत गायन स्पर्धा आयोजन केला, परफॉर्मन्स आयोजन केला। सगळ्यात पयली सगळे टीचर्स, पेरेंट्स आणि भुरगे हांचे खूप खूप अभिनंदन करता, कारण पयले फावटी अशा पद्धतीचो ओनली परफॉर्मन्स म्हणजे तुम्ही हांगासर येवन तुमचे समूहगीत जे बसयला हांगा परफॉर्म करप, त्या बद्दल खरोखर हांव टीचरांचेय खूप खूप अभिनंदन करता। आणि अशाच पद्धतीन देशप्रेम हो सगळ्यांच्या मनात जागो उरचो म्हणून चल्लेलो हो प्रयत्न आम्ही सगळे जाण विकसित भारत विकसित गोवा हाज्या खातीर आमचे भुरगे कार्यरत रावतले। विकसित भारताचे बरे नागरिक घडोवपा खातीर तांकां पेरेंट्स आनी टीचर्स हे सदोदीत काम करतले।